हाय फ्रेंड्स, आज वळची भाजी दिसते खरी हां. वळची भाजी म्हाका हांगा युरोपान चडावत मेळना, पूण एक फावटी आतां इंडियन स्टोराक आयिल्ल्यान थंय एकदी खाण गेली हांवें. ती तितली बरी नासली, पूण तांतले विंसून हांवें हाडले इल्लेशी बरी, पूण देंटे आनी मोटे आसल्यार म्हाका बरें लायक जाली. बरें करून धुले आनी ताका सुंगटां आनी कुर्ले जाल्यार बारी रूच देखून ते हेडले हांवें. हांगा इल्लेशें मॅरिनेट करून दवरलां. आतां एक कुಕ್ಕರಾक ಖಾಲಿ देंटे मात्र हांवें फस्ट उकडून दवरले मीठ घालून कुಕ್ಕरांत इल्लो वेळ एक 5 मिनटां 10 मिनटां उकडल्यार पुरो एक उकडतात. ताच्या उपरांत उकडून आसतना हांवें खालें केलें एक इल्लेशें मुटली घाली आमी ताका पीठ अशें उबें लायतें आसलें. आतां तें बरें करून मोळन ताची धाकटी मुटली करते आसा. हांवें जस्मिन तांदूळ घाल्लो, जस्मिन तांदूळ घालून इल्लें आंट जाला, पूण जस्मिन आनी एक फावटी हांव जस्मिन यूज करना रायस, कित्याक म्हळ्यार तातूंत मुटली आंटी येतात बरी येनात. ह्या फावटी हांवें जस्मिन तांदूळ आनी इल्लेशें कोजो तांदूळ घाल्लो. ते जस्मिन तांदूळ घाल्ल्यान ते मुटली आंटायल्यांत. नेक्स्ट टायम हांव मुठां तांदूळ घालचो बरो म्हूण दिसता म्हाका. हांगा एक व्हडल्या तपल्यांत उदक घालून ताका एक म्हजेर तोंदूर नातल्ल्यान अशेंत हांवें मुटली उकडची. ताका एक अशें धाकटें एक जाल्यार पीस आसल्यार दवरून तातूंत हांवें स्टीम करची आसा मुटली. आतां मुटली पळय बरो मुटली जाल्यांत आतां ते अशें तातूंत घालून आतां उबें लायचें एक 20 मिनट्स उकडल्यार पुरो ते उकडतात. हांव उकडून जाताना चिंततालें उकडोवनात म्हणून, पूण तशें तांदूळ तशें जाल्ल्यान मागीर कळ्ळें म्हाका जस्मिन तांदूळ घाल्लो देखून तशें वांटो आयल्यान म्हणून. आतां आमी हें दवरल्यात पळय ते उकडल्यार पळयता आसा उकडल्यात बरें जाल्यात, बरें मोव जाल्यात. आतां वळचे भाजी उरले कोले मात्र ताचे वयर घालून इल्लोशी 5 मिनटां उबलायते आसा, उकडते आसा. आतां ताका सामानाक आळ्यानाक सामान काडूंक वता. सामान काडे इल्लेशें काश्मीरी चिली घाली हांवें, मागीर इल्लो कोरियंडर, क्युमीन घालून बरें फस्ट इल्लें रोस्ट केलें. इल्लें तेल घाल्लें हांवें, नाल्लाचें तेल बरें जाता नाल्लाचें तेल खूब जाल्यार. मागीर ताका पियाव आनी लसूण घालून बरें करून भाजीचें इल्लो वेळ. तो पियाव इल्लो बावताना इल्लो ट्रान्सलुसंट जाताना ताच्या उपरांत हांवें इल्लें ताका हळद घाली, नाल्ल घालो, हळदी पिडो घालो, नाल्ल घालो आनी इल्लो गरम मसाला पावडर चूर घालो आनी बरें करून गंद करून तो म्हजे मिक्सींत वाटलें हांवें. इल्लें म्हजी मिक्सी धाकटी जाल्यार न्यूट्रिबुलेट जाल्ल्यान चड घालूंक जायना, इल्लें घालून वाटून 2-3 फावटी वाटून काडलें हांवें तशें. मागीर ते आलें वाटून जाल्ल्या उपरांत ते हांवें कुर्लेचे दांगे हाडले व्हडले ते आनी प्रॉन्स मॅरिनेट करून दवरले. आतां इल्लेशें पियाव आनी घालून इल्लेशें ते उकडते आसा सपरेट कायलीर बाणले बरी तातूंत बरें करून उकडून सपरेट इल्लोसो टोमॅटो घालो, एक टोमॅटो घालो हांवें, बरें उकडून दवरलें. बाय द टायम मुटली म्हजी उकडली म्हळ्यार अशें दिसतात मुटली. ताच्या उपरांत एक व्हडलें तोपलें काणयलें हांवें, तें मुटली उकडे तोपल्यांत व्हडलें काणयलें. तातूंत तेल घालून ताका ससाव फुटल्या उपरांत ताका पियाव आनी लसूण मिरसांग घालून बरें करून भाजलें. ताच्या उपरांत ताका वळची भाजी उकडली वळची भाजी घाली. वळची भाजी पुरे जाल्ल्या उपरांत ताकाच आळ्यांनी घालें, वाटिल्ल्या आळ्यांनी घालें. आतां बरो आळ्यानाक बरो कोतकोतो काडचें, बरें करून सायन उदक आनी पुरे हळट करचें आनी ताकाच हांवें हें घालें प्रॉन्स घाले आनी कुर्लेचे दांगे घाले. ते ऑलरेडी उकडून दवरले हांवें.
आता तुम्ही तुमकां कितले जाय त्याचे प्रकार उदक आनी घालून हदक करून बरें उकडल्या उपरांत बरें कोतकोतायल्या उपरांत ताका मुटली घालीचे. मुटली घालून एक 10 मिनिट्स उकडल्यार पुरो. तशें आले मुटली घाली हांवें बरें करून साळण बरें करून उकडून 10 मिनिट्स एक कोतकोतो काडल्यार पुरो. वळचे भाजीची मुटलें रेडी. बरें जाता खावंक बरें रूच जाता. प्रॉन्स आनी कुर्ल्याचे घाल्यार बरें रूच जाता. बाय बाय.